ब्रिज 6 लेन. सो जाली 5 वर्सां जाले ते ब्रिजूच बांदतात आनी पयर तेजे इल्लोसो पार्ट रस्त्याचो जो मेन रोड चालू आहा तेजो कोलॅप्स जाला इल्लोसो पार्ट. आतां काम रोडूय बंद दवरला आनी लायट वेहिकलाक चालू दवरल्या. तो म्हणटा तेतून करप्शन भरपूर आसा म्हणून. पण पयलीं अमकेच सर्कुलर आतां 75 करोड तरी जाला तांचेर ना. ही म्हाका हें आतां तुमचे कडेन कळून आयला. बट वेन इट कम्स टू जीएसआयडीसीच्या अंडर खूब करप्शन जाता. आय एम ओपनली टेलिंग. कित्याक आमी थोड्या फायली तांच्यो इन्स्पेक्ट केल्ल्यो अंडर RTI. ओके, तूं तर पयशे जाले एवरीथींग तिगडी भू म्हणटा पळय तशें. बट तूं तर इन्व्हेस्टिगेट करपाक वेशी खुबशे तुका कळून येतले. वाय वॉज GSIDC फॉर्म? तुमी तर इफ यू गो बॅक टू द हिस्ट्री वेन GSIDC वॉज फॉर्म तेन्ना लोकांक सांगुल्ले गोंयच्या लोकांक की प्रोजेक्ट फास्ट ट्रॅकार घालपाक. फास्ट ट्रॅकार घालता आनी पयशेय करतात. हे GSIDCच्या इंजिनियरांनी आनी ऑफिसरांनी एक दवरपाक जाय. हो आतां सरकार तुमकां यूज करता. फाल्यां सरकार चेंज जातलो तातूंत तुमी सांपडटले. खंय ना खंय तुमी प्रूफ दवरपाक जाय की खंयचे मंत्री आनी खंयचे MLA प्रेशर घालता तुमचेर पयशे करपाक पळय ते. कित्याक सगळो ब्लेम तुमचेर येतलो. सो देर इज करप्शन. आनी हे सगळ्या लोकांक कळपाक जाय जितलो इन्फ्रास्ट्रक्चर जाता तो मोदी करिना आनी डॉक्टर प्रमोद सावंत करिना. हे आमच्या पयशांचे. दीस इज आवर मनी. तांचे कडेन पयशांची झाडां जावंक ना. हे पळय आमचे टॅक्स घेता ते पयशांचेर. पेट्रोलाचेर कितले टॅक्स घेता, डिझेलाचेर कितले टॅक्स घेता. बारीक पोंग वयशे जाल्यार 27 रुपया लिटर. बाकीचे सगळे टॅक्स. खंयचीय वस्त घे, दूध घेवपाक वच, च्या घेवपाक वच, कितेंय घेवपाक वच ताजेर टॅक्स आसा. हे आमचे पयशे. तांदूळ घेवपाक वचत जाल्यार टॅक्स आसता. हे टॅक्सांनी हे सगळे इन्फ्रास्ट्रक्चर त्या दिसान श्री नितीन गडकरीन कितें सांगले की जेन्ना आपूण एक कितें प्रोजेक्ट करूंक सोदता, रस्तो करूंक, हायवे करूंक सोदता तेन्ना सगळे हे आसा मंत्री MLA इन्फ्लुएन्शियल लोक थंय जमनी घेवंक लागता कित्याक प्रायस वाडटलो म्हूण. आमी म्हणपा लागलो जस्ट डिसायड केला, डिक्लेअर करूंक ना, रोखड्योच जमनी घेतले गोंया म्हणपा लागलो. आनी आपणाचे पळय म्हणल्यार तर कोणाचेर टोपी पडटा जाल्यार ताणें वायट धरपाचें न्ही. आनी डॉक्टर प्रमोद सावंत हांसपाक लागलो. हे ताका खबर आसा. सो आमच्या पयशांनी पळय कशें हें करता पळय ते लोकांक फटयता पळय ते.